स्तोत्र 122. जेरुजल्याची वाकाणी. सर्वेस्पराच्या घरा वचुया ही उतरां म्हजे कानार पडटांच केदो व्हड संतोश म्हाका भोगलो. आमी पावल्या जेरुजल्या तुज्या दारवंट्यांचेर आमची पावलां, तुजे भितर रिगले आमचे पांय. मजबूत एकेच बांदावळीचें अशें बांदून काडलां आमचें जेरुजलें. थंयसर कुळां चडून येतात, सर्वेस्पराचीं कुळां तीं. थंय सर्वेस्पराचें नांव वाखाणूंक इस्रायलाचो कायदो. थंयसर मांडल्यात मनसुबेचो सदरो, दाविदाच्या गोऱ्याड्याचो सदरो. जेरुजल्याचेर शांतीचो आशिर्वाद घालात. तुज्या गोऱ्याब्यान शांती, शांती तुज्या दुर्गां भितर, तुज्या घरां निवासांनी शांती. सगळींच म्हजीं भाव भयणी आनी इश्ट देखून अशें मागतात शांती तुका. सर्वेस्पर आमचो देव हांगा तिकाण करून आसा देखून तुका बरें मागता. स्तोत्र 123. बेपरवा भक्तल्यांचो उलो. सर्ग तुजे तिकान, थंय म्हजे दोळे तुजेर उबारून लायता. जशे चाकरांचे दोळे आपल्या धन्याच्या हातांचेर घोट लायलोले आसात, जशे चाकोनीचे दोळे आपले गोरकान्नीच्या हातांचेर घोट दवरलेले आसात, तशीच आमची नदर सर्वेस्परा आमच्या देवा, आमची काकूट कोरीसर तुजेरूच लायलेली आसा. काकूट कर सर्वेस्परा आमची काकूट कर. मनीस आमची एकदम चड बेपरवा करतात. खरेंच आपलीच बोडाय दाखयतल्यांच्यो मस्कऱ्यो, गर्वान फुगलोल्यांची बेपरवा आमकां एकदमूच भोगूंक पडटा.